नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. आयज गोंय क्रांती दीस. ते निमतान गोंयचे राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्ले आनी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी समेस्त गोंयकारांक गोंय क्रांती दिसाची परबीं भेटयल्या. राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत म्हळां, 18 जूनाच्या गोंय क्रांती दिसाच्या इतिहासीक प्रसंगार हांव गोंयच्या सगळ्या लोकांक म्हजी उर्बेभरीत परबीं आनी शुभकामना भेटयतां. गोंय क्रांती दीस हो गोंयच्या इतिहासांतलो एक म्हत्वाचो दीस आसा. पोर्तुगीजांच्या सत्तेंतल्यान आपल्या मायभूंयक मुक्त करपा खातीर आपल्या जिणेचो त्याग केल्ले हुतात्मे आनी स्वातंत्र्य सैनिकांच्या त्यागाचो उगडास करपाक दर वर्सा आमी 18 जूनाक हो दीस मनयतात. 18 जून 1946 दिसाची मडगांव शारांतली सांज गोंय स्वातंत्र्य चळवळीच्या इतिहासांतलो विसरूंक शकना असो दीस आसा. ह्याच दिसा स्वातंत्र्य चळवळींतले महान फुडारी डॉ. राम मनोहर लोहिया आनी डॉ. जुलिया मिनेझीस हांणी सालाजार हुकुमशाहे सत्ते आड चळवळ सुरू केल्ली. आयच्या ह्या उगडासाच्या दिसा आमी सगळे हुतात्मे, स्वातंत्र्य सैनीक आनी फुडाऱ्यांक आदरान नमन करुया, जांच्या धाडसाक लागून गोंय भारताचो भाग जालो आनी आपलो फुडार निश्चित केलो. आयज आमी आमच्या भारत देशाक आनी गोंय राज्याक विकसीत भारत, विकसीत गोंय 2047 मार्गार व्हरपाक स्वता समर्पीत जावया, अशें राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत म्हळां. गोंय मुक्ती चळवळीच्या इतिहासांत गोंय क्रांती दिसाक खासा म्हत्व आसा, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आपल्या संदेशांत म्हळां. 18 जून 1946 दिसा गोंयकारांनी पोर्तुगीजांच्या सत्ते आड उक्तेपणान बंड सुरू केले. ह्याच दिसा राष्ट्रवादी फुडारी आनी स्वातंत्र्य सैनीक डॉ. राम मनोहर लोहिया आनी डॉ. जुलिया मिनेझीस हांणी आपल्या भाशणांतल्यान गोंयच्या लोकांक पोर्तुगीज सत्ते आड लडपाचो उलो मारलो. गोंय मुक्ती चळवळींत हजारांनी गोंयकारांनी आपखुशेन वांटो घेतलो. तांकां व्हड त्याग करचो पडलो आनी अनेक कश्ट भोगचे पडले. गोंय मुक्ती खातीर कितलेशेच सुटके झुजारी हुतात्मे जाले. आयज गोंय मुक्ती खातीर आपल्या जिणेचो त्याग केल्ल्या सगळ्या हुतात्म्यांचो आनी स्वातंत्र्य सैनिकांचो उगडास करून तांकां आमी नमन करुया आनी विकसीत भारत, विकसीत गोंया खातीर स्वता समर्पीत जावया, अशें मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या संदेशांत म्हळां. भारत सरकारान 16वी राष्ट्रीय जनगणना करपा खातीर अधिसुचोवणी जारी केल्या. हातूंत जातीनिहाय जनगणना करपाचो आस्पाव करप हो म्हत्वाचो निर्णय जावन आसा. मार्च 2027 सावन ही जनगणना करपाक सुरू जातली. विकसीत भारत 2047 हो म्हत्वाचो निर्णय थारतलो. हाका लागून आर्थीक आनी सामाजीक मळार सुदारणा करपा खातीर उपेग जावन सरकाराक नागरिकांच्या उदरगतीच्या नदरेंतल्यान वेगवेगळी धोरणां आंखपाक बरें जातलें. विकसीत भारत 2047 करतना अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदय हांकां म्हत्व दिवन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी घेतिल्लो हो निर्णय इतिहासीक आनी म्हत्वाचो आसा, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. जातीनिहाय जनगणना करपाचे निर्णयाचें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी स्वागत केलां. की पयले फावटी कास्ट सेन्सस जावचें हें डिक्लेअर केल्लें आनी तें नोटिफाय केल्लें. मार्च 2027 कास्ट सेन्सस करपा खातीर सुरवात जातली. खरें म्हणजे विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न साकार करपा खातीर हो सेन्सस इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट आनी त्या खातीरच म्हाका दिसता समेस्त सगळ्या लोकांनी हाजें स्वागतूय करपाक जाय. आनी ज्या पद्दतीचो कास्ट सेन्सस जाल्या उपरांत सोशियल इकॉनॉमिकल रिफॉर्म्स करपा खातीर हाजो उपयोग खूब मोठ्या प्रमाणात जातलो आनी सरकाराक परफॉर्म करपा खातीर हो कास्ट सेन्सस तितकोच उपयोगी ठरतलो. विकसीत भारताचो ध्येय साध्य करपाक आनी अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय हें तत्व पुराय करपा खातीर भारत सरकारच्या हे जाल्ल्या कास्ट सेन्ससाचो हांव स्वागत करतां. पर्यावरणाचो सांबाळ, शेतकार आनी थळाव्या लोकांचे हित सांबाळून शाश्वत खण उद्देग सुरू करपाक सरकाराचे प्रयत्न सुरू आसात. राज्यांत खण उद्देग परत सुरू करतना सगळ्या गजालींचो विचार जातलो आनी त्या खातीर सरकार सगळ्या वेवसायिकांक विश्वासांत घेतले, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल परवरे खण खात्यान खण क्षेत्रांतल्या वेवसायिकांक संवेदनशील करपा खातीर गोंयांतल्या खनिजांचो सोद, आव्हानां, संदी आनी फुडाराचो मार्ग ह्या विशयाचेर आयोजीत एका दिसाच्या कार्यशाळेचें उक्तावण केल्या उपरांत उलयतना सांगलें. राज्यांत खण उद्देग सुरू करतना शेतकारांचे हित आनी पर्यावरणाचो सांबाळ करपा खातीर येवजण आंखपा वांगडाच थळाव्या लोकांक रोजगार उपलब्ध करून दिवपा खातीर कुशळटाय विकासाचेर भर दितले, अशेंय तांणी सांगलें. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत कमाल तापमान 32.2 डिग्री सेल्सियस इतलें नोंद जालां, तर किमान तापमान 26 डिग्री सेल्सियस आनी हवेंतली आर्द्रता 87% नोंद जालां. राज्यांत फुडले 3 दीस 32 ते 26 डिग्री सेल्सियस तापमान आसतलें, असो अदमासूय पणजे वेधशाळेन उक्तायला.
चेन्नयत आयज सावन दादल्यांच्या आनी बायलांच्या हॉकी इंडिया मास्टर्स कप सर्तीक सुरवात जातली. तामिळनाडू हॉकी युनिट वरवीं ह्या 10 दीस चलपी सर्तीचें आयोजन केलां. ह्या सर्तींत 35 वर्सां पिराये वयल्यो बायलो आनी 40 वर्सां पिराये वयले दादले वांटेकार जातले. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.